नमस्कार मोगाळ ऐकप्यानो, तुमकां सगळ्यांक उर्बेभरीत मोगाचो काळजाचो येवकार. पणजी केंद्रा वयल्यान हांव शकुंतल तुमच्या सांगात जोडून आसा. गोमटें गोंय गोमटें गोंय कार्यक्रमात तुमचो सांगात जोडटा आसतना तुजें पिशें लागलें म्हणपी उतरां. आनी खरेंच ह्या मनशाचें, ह्या संगीतकाराचें आमकां पिशें लागचें अशेंच तरेचे हे संगीतकार तुमचे जिणेंत, आमचे जिणेंत आनी गोंयकाराच्या जिणेंत आसात. ते म्हणजेच मुकेश घाटवळ. मुकेश बाब नमस्कार आणि येवकार तुमकां. आयच्या ह्या कार्यावळी अंतर्गत तुमी गोमटें गोंय कार्यक्रमात आमचे सोयरे मुकेश घाटवळ हे नांव तुमी आयकलां आसतलें मोगाळ ऐकप्यानो. मुकेश घाटवळ सगळे तरेचे संगीत तांच्या काळजांत मनात सदां सर्वकाळ आसता. ऑलरावंड म्युझिशियन अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. म्युझिक डायरेक्टर, कंपोजर, सिंगर. सुंदर अशें तांचो गांव सांतिस्तेव आनी ह्या गांवांतल्यान तांचें संगीत आनी ह्या संगितांतल्या नादांतल्यान तांच्यो जिणेक एक वेगळी मेळिल्ली कलाटणी. तांणी स्वताक कितलेशेच म्युझिक अरेंज केलां. आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर, राष्ट्रीय स्तराचेर वेगवेगळी अवॉर्ड्स तांकां मेळ्ळ्यात. तांकां गोंयच्या, भारताच्या आनी आमच्या गोंय सरकारचे युवा सृजन पुरस्कार, आदर्श गोंयकार अवॉर्ड, इंडस्ट्री नंबर 1 अवॉर्ड, हेराल्ड ग्लोबल अवॉर्ड, मनोहर पर्रीकर गोवा रत्न पुरस्कार अवॉर्ड, बेस्ट अरेंजर इफी खातीर अवॉर्ड, तियात्र अकादमी बेस्ट कंपोजर अवॉर्ड, बेस्ट ऑडियोग्राफी अवॉर्ड, गोवा फिल्म फेस्टिवल अवॉर्ड. अशी कितलींशींच अवॉर्डां. मुकेश बाब, कितली वळेरी लावूं तुमच्या संगीताची आणि तुमच्या अवॉर्डाची. तुम्ही लोकसंगीत, फ्युजन, लॅटीन म्युझिक, अमेरिकन म्युझिक आणि लॅटीन अमेरिकन म्युझिक, वेगळे वेगळे संगीताचे जॉनर तुम्ही हाताळिल्ले आसात. आणि ऑफिशियल एंथम तुम्ही कंपोज केल्या इंटरनॅशनल लुसोफोनियाची 2012 सालान. त्या भायर तुम्ही बिन्नाले कोची इंटरनॅशनल आर्ट फेस्टिवल, हय, मागीर G20 एंथम, नॅशनल गेम्स अशे ताजी क्लोजिंग सेरेमनीचे थीम वेगवेगळ्या. त्या भायर आमची कार्निवाल, गोंयांत जावपी इफी, एफसी गोवाचें एंथम सॉंग आनी गोवा बॉक्सिंग, ऑफिशियल बॉक्सिंग फेडरेशनाचें, मागीर कितलेशेच क्रिकेट, कितें कितें म्हणून सांगू. आनी म्हत्वाचें म्हणजे आमच्या आंतरराष्ट्रीय स्तराचे कलाकार रेमो फर्नांदीस हांचे सांगातान मायक्रोवेव पापडम हे तांचें खूब फेमस बँड. ह्या बँडांत तुमी कंटिन्युअसली तांचे सांगातान आसतले बास बोर्डाचेर आनी ते भायर सिंथेसायझर वाजोवपी आनी वेगळे वेगळे वॉयस ओवर दिवपी वेगळे वेगळे. आतां ह्यो सगळ्यो गजाली करतना तुमी गोंया भायर मागीर आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर USA, ब्राझील, कॅनडा, UAE, माकाव, हाँगकाँग, मलेशिया अशे बरेचशे जगाचेर तुमी भोंवडी केली. आतां हें सगळें करता आसतना कितलो म्हणजे तुमकां कशा पद्दतीन ही तुमची सुरवात जाली. खरें म्हणजे तुमच्या वयाच्या मानान ज्यो तुमी झेप आज घेतल्या आनी जे तुमचे पांय आज खूब जमनीरूच आसात, कितें हाजो राज क्या है मुकेश बाब? काय ना, म्हणजे म्युझिक खूब शिकपाचें अजुनूय आसा अशें दिसता. म्युझिक शिकून केन्ना कामार जावचें ना. सो खूब शिकपाचें आहा. नवी एक्सपेरिमेंट जायत आसा वर्ल्डान. न्यू तरेचे म्युझिक, न्यू तरेचे एक्सपेरिमेंट कितलेशेच जाता. सो म्युझिक शिकप केन्ना काबार जावचेंय ना. आनी म्हाका सदांच अशें दिसता म्हणजे शिकप चालू दवरपाकूच जाय आनी खूब आहा शिकपाचें. आनी पूण मुकेश बाब, म्हाका एक गजाल तुमच्या बाबतीन खूब अजापाची कशी दिसता. आतां घरान एक संस्कार आसतात तशें तुमकां तुमचे बापूय, आवय म्हणजे जे हार्मोनियम वाजोवपी, कळ्ळें, म्हणटकूच बरे नामनेचे हार्मोनियम वाजोवपी ते माधव घाटवळ, तांचे तुमी पूत. तांचे कडेन सगळें भारतीय संगीत आशिल्लें. आनी भारतीय संगीत
तुमचे संगीताच फक्त भारतीय संगीत म्हळ्यार कोण खरें धरचो ना. जातून भितर पश्चिमी संगीत आसा, जातून भितर लॅटीन म्युजीक आसा, जातून भितर गोवन फोक म्युजीक आसा, बऱ्योचश्यो गजाली भितर भरिल्ल्यो आसात. तेन्ना ही गजाल कशी तुमकां शक्य जाली? ल्हानपणान साकून न्ही, म्हणजे हांवें म्युजीक तर घरान आशिल्लेंच. पप्पा वाजयतालो आनी पप्पा एक काम करतालो, म्हणजे एक तो भांगराचेंय काम करतालो एज अ गोल्डस्मीथ आनी हार्मोनियम वाजयतालो. सो लेटर ही जॉयंट कला अकादेमी. सो म्युजीक आमच्या घरान आशिल्लें पयलीं. ल्हानपणान साकून हांव हार्मोनियम स्टार्ट केलें वाजयतालो, म्हणजे केन्ना केन्ना हात मारप मदीं मदीं. आनी तशेंच हांवें गांधर्वाच्यो एग्जामी दिवपाकूय म्हणजे पप्पा बरोबर शिकून. सो हांवें त्यो थोड्यो दिल्या गांधर्वाच्यो एग्जामी पूर्ण पर्यंत. आनी मागीर न्ही एका कडेन अशें दिसलें शिकता शिकता, कित्याक म्हणजे आमचो गांव सान दिसता मोस्टली म्हणजे बोटीर आसपी म्हणजे चडशे जाण, आनी क्रिश्चन चड जाण, खूब जाण आहा. म्हजे फ्रेंडूय चडशे क्रिश्चन आशिल्ले इस्कॉलान. सो खंय तरी वेस्टर्न म्युजीक कानार पडटालें, वेस्टर्न म्युजिकाची खंय तरी नॉलेज म्हणजे आयकूंक येताली, वाडटाली. सो एका पॉयंटार अशें दिसलें की हांवें वेस्टर्नूय मातशें शिकल्यार बरें. सो हांव घरा कडेन पप्पाकूय जेन्ना विचारलें, हांवें म्हणलें वेस्टर्न म्युजीक शिकपाक जाय. पप्पा त्या काळान तुमकां एलाव केलें, हें एक खूब इम्पॉर्टंट गजाल. ती एक बेस्ट गजाल. म्हणजे पप्पाक जेन्ना हांवें सांगलें, सो पप्पा मागलो आतां वेस्टर्न आनी इंडियन म्युजीक मिक्स करीत जाल्यार बरें आसा. सो दॅट स्ट्रायक मी. सो हांवें तेन्नाच्यान मागीर हांव एक गांवान आमचे मिस्त्री आशिल्लो हातूंच्यार मिनेजीस. सो हांव तेंचे कडेन वेस्टर्न शिकपाक गेलो, सोल्फेज आनी थंय कंप्लीट केलो हांवें सांतिस्तेवाच. मागीर तेज्या उपरांत म्हजो बेज आशिल्लो पळय तो इंडियन क्लासिकल म्युजीकूच. सो आतां बसून हांव कितेंय करता जाल्यार दोनी मिक्सचर म्हजो आसताच, एक इंडियन क्लासिकल आनी वेस्टर्न म्युजिकाचो. आनी जेन्ना फ्युजन बी करता तेन्ना खूब हेजी बरें जाता, म्हणजे बेज आशिल्ल्या कारणान इंडियन क्लासिकल. हय, म्हणजे मेन कशें आपली जी माती आसा, आपलें जे धर्म आसा, आनी धर्म म्हणजे संगिताचो धर्म हांव म्हणटा, त्या धर्मा वयल्यान तुका एकदां तशी तुजी बेज पडली घट्ट काय ते ताजो जो सरभोंवतण आसा ती ऑटोमॅटीक दिसपाक लागली. म्हणटकूच एक जेनेटीक म्युजीक तुमकां घरच्यान बापाय कडल्यान डायरेक्ट मेळ्ळा अशें म्हणपाक हरकत ना. आनी एक हार्मोनियम वादक आसून लेगीत तुमचे बापूय जे आशिल्ले माधवबाब घाटवळ, तांणी तुमकां नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलचेर काय म्हणजे पश्चिमी संगीताक तुका वच म्हणून सांगप, ही सुद्दां एक म्हत्वाची गजाल. आनी म्हाका दिसता तांकां बरोचसो सहवास पंडीत जितेंद्र अभिषेकी हांचो मेळ्ळा, आनी ताका लागून जी वर्सेंटॅलिटी मनशाची लागता, जातून भितर एक वेगळे वेगळे संगीताचो बाज आसचो पडटा, तो बाज तांचे भितर आशिल्लो, तो तुमकां त्या भुरगेपणांत ताजे संस्कार पडल्यात. फोन इन गोमटें गोंय ही कार्यावळ, जातून भितर आमी गोंयचे संगीतकार, गीतकार, गायक आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तांणी केल्लो वावर ह्यो सगळ्यो गजाली तुमचे मेरेन पावयतात. मुकेश बाब, खूब उमेद शी आयली आनी भितरल्यान एक एन्थुजिएझम कशें आयलें. ही उमेद येवपा खातीर म्हाका दिसता तुमचें मेन म्हळ्यार आमचें गोंय, आमच्या आकाशवाणीची जी वेगळी वेगळी स्टेशनां आसात भारतभर आसात. बेजिकली आकाशवाणी स्टेशनाची स्थापना जाली कित्याक की त्या गांवच्या किंवा त्या प्रदेशाचें संगीत, संस्कृती, भास ह्या सगळ्या गजालींक प्रस्थापीत करप आनी तांचें जें दायज आसा तें सांबाळून दवरप. म्हणटकूच ही गजाल सांबाळून दवरपाच्या नदरेंतल्यान गोंयच्या संगीतकारांक आमी किंवा गीतकारांक, गावप्यांक ह्या कार्यक्रमान आमी चड करून हाडटात. म्हणटकूच सगळ्यान पयलीं जो तुमचो विशय येता तो म्हळ्यार गोंयच्या मातयेंत रुजिल्ल्या कोंकणी संगीताचो. आनी म्हाका दिसता तुमची सुरवात गोंयांतूच कोंकणी संगीतानूच जाल्या. फर्स्ट हांव एज अ म्युजीक म्हणजे एज अ किबोर्ड प्लेयर म्हण हांव फर्स्ट स्टार्ट केलें हांवें. सो जेन्ना बँडान वाजयता आनी ऑर्केस्ट्रान वाजयता तेन्ना एट वन पॉयंट अशें दिसलें अरे हांव दुसऱ्याची सोंगां वाजयता कॉपी करून, म्हणजे पिक्चराची सोंगां वाजयता, इंग्लीश सोंगां आनी कोणाची वाजयता. सो
आय नीड समथींग ऑफ माय ओन, म्हणजे म्हजें सॉंग आसचें. सो तेन्ना हांवें मदींच एक ब्रेक घेतिल्लो, आनी ब्रेक घेवच्या पयलीं इन शॉर्ट तमाजीन बाब कार्दोज तेणें अप्रोच जालो म्हाका, आनी तेणें आपणाची एक कंपोजिशन आसा म्हाका चाली केल्ल्यो आसा, आपणाक म्युजीक जाय, म्युजीक अरेंजमेंट जाय, फूल रिकॉर्डींग आनी मिक्सिंग. सो तो एक म्हाका एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. सो आनी तेणें एक सांगलें की तूं जाय तशें म्युजीक कर, तुका येता तशें म्युजीक कर. सो ती एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली. तर तेन्ना हांवें कोंकणी म्युजीक, कोंकणी जी कातारां येतालीं, सो त्या टायपचें कंपोजिशन आशिल्लें. सो तेका हांवें मातशें मॉडर्नायज, म्हणजे न्यू एक्सपेरिमेंट कसो हांवें तो चॅलेंज कशी घेतिल्ली. सो तातूंत तबला यूज करून, मागीर आनी कितें डिफरंट कायंड ऑफ स्ट्रींग अरेंजमेंट घालून, आनी कितें करून, सो डिफरंट कसो एक लूक ताका एक म्युजिकाक आयिल्लो, आनी खूब जाणांनी एप्रिशिएटूय केलो तो. ताचे उपरांत हांवें तियात्रांनी वाजयलां, तियात्रान आमचे गोंयच्या मळार. मागीर फोक ट्रुपा बरोबर हांव टूरूय केल्या थोडे, एज अ गिटार प्लेयर म्हणून वतालो हांव, पोलतडी वता आनी मागीर फोक दुसरे कुणबी हें वाजोवपाक. सो त्या भायर म्युजीक जें आतां हांव करता पळय, म्युजीक अरेंजमेंट बी, आनी खूब कडेन हांव आतांच सॉंग आयकलां पळय तशें फूल जे कोंकणी लोकसंगीत म्हणजे लोक वाद्य तेतून इंट्रोड्यूस करप, ही म्हजी म्हणजे सदांच म्हाका तें आवडटा. म्हणजे इवन दो हांव इडियम म्युजीक जर करता सबत केन्ना म्हाका दिसलें जाल्यार हांव गोवन म्युजीक तातूंत मिक्स करता, फ्यूज करता. असो न्ही कितें म्हणजे तो इडियम स्टॉप जालो आनी गोवन फ्यूक म्युजीक आयलें मदीं, तशें न्ही. सो आय फ्यूज अलॉंग वीथ द वेस्टर्न म्युजीक, सो दॅट प्रॉपर फ्युजन. नॉर्मली एक पार्ट कमी काबार जालो मागीर दुसरो पार्ट करता न्ही, दॅट इज नॉट कॉल्ड फ्युजन. सो म्हजें चडशें फ्युजन म्हणजे इट गोज अलॉंग वीथ द वेस्टर्न म्युजीक, आमचें गोंयचें म्युजीक आहा पळय तें. सो खूब हातून हांवें इंट्रोड्यूस करता हांव म्युजीक, म्हणजे जेन्ना फिल्मांनी म्युजीक दिलां हांवें. आनीक मेन गजाल म्हणल्यार ते कार्नावालाचे थीम सॉंग जेन्ना हांवें स्टार्ट केलें, म्हणजे गोंयांत आय थिंक सो 2012 जेन्ना हांवें कंपोज करून स्टार्ट करपाचें. पयलीं कितें जातालें म्हणजे खंयचें लॅटीन म्युजीक आमी प्ले करताले हांगा. सो जेन्ना गोवा गव्हर्मेंटान स्टार्ट केलें म्हणजे ओन कंपोज करपाक, तेन्ना हांवें पसून चिंतलें. सो आय लुक्ड एट एज अ म्हणजे कार्नावाल हॅपनींग इन इंडिया, कार्नावाल हॅपनींग इन गोवा. सो आमचें अशें म्युजीक आसचें, म्हणजे जे लॅटीन फ्लेवर ताजो आसचोच म्हणजे मातसो, तेज्या बरोबर आमचें थोडें एड जावचें, म्हणजे इट्स हॅपनींग इन इंडिया न्ही. सो आमी सारकें डायरेक्ट तेंचे कॉपी करता जाल्यार अशें कांय ना. सो फर्स्ट टायम हांवें इंट्रोड्यूस केलें ढोलकी भितर, ढोलक इंट्रोड्यूस केलें, म्हणजे इंडियन वाद्य कितें येवचें. सो तशीच गोंयची वाद्य भितर आसता म्हज्या हितून सदांच. सो इवन हांवें खूब आतां कंपोजिशन केलां हेची फॉर स्टेट थीम सॉंग फॉर कार्नावाल बी, आनी सदांच तुमकां दिसतलें की म्हज्या हितून गोंयचें म्युजीक आसतलें भितर. सो इट लुक्स लायक ओके कार्नावाल थीम सॉंग वीच इज इन इंडिया, म्हणजे प्लेज इन इंडिया, अँड बिंग इन इंडियन इट हॅज इट्स डिफरंट कायंड ऑफ वायब. सो त्या तरेचे त्या नदरेन हांव खूब डिफरंट म्युजीक म्हजें गोवन म्युजीक हांव इंट्रोड्यूस करपाक ट्राय करता एवरी हितून. म्हणजे तुमची बेजीक जी सुरू जाली ती सामक्या गोंयच्या फोक म्युजिकाक धरून गोंयच्या मातयेंत रुजिल्ले अशें संगीताक तुमी हात घालो, आनी तातूंत भितर तुमचे कडेन आशिल्लो वेस्टर्न संगीताचो फ्लेवर तुमी मिक्स केलो, आनी मिक्स करून तो अशे तरेन फ्यूज केलो की तो टोटल आमच्या गोंयकारपण आशिल्लो संगीताचो नाद असो जावपाक लागलो. आनी ताका लागून म्हाका दिसता ही थीम म्युजिका म्हणजे तातूंत भितर जें गोंयचें एक वळख दिसता, एक आयडेंटिटी दिसता. आनी हाका लागून मुकेश बाब तुमी आज आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर गोंयच्या गिरेस्त अशा संगीताचे धनी आसात अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. आतां गोंयचें संगीत म्हणटा आसतना जेन्ना आमी एक कार्नावाल गोंयांत पळयतात, ही आतां कार्निवाल आमचें ओरिजिनल न्ही. हें कार्निवाल आमकां स्पेना कडल्यान जावं खंयच्या भायल्या देशां कडल्यान आमकां गोंयांत मेळिल्लें वरदान. पुणून हातूंत भितर सुद्दां जेन्ना तांचें ओरिजिनल म्युजीक आमी आयकतात आनी तांचें आयकून जातकच आमचें आयकतात, तांचें संगीत आनी आमचें संगीत आमी कितलेंय जरी एक म्हळें तरी पूण ह्या मातयेंत मुकेश रुजला. मुकेशा कडेन आसा तो गोंयच्या मातयेचो फ्लेवर, आनी ताका त्या कार्निवालाचो एक इम्पॅक्ट अशे तरेन हें
कॉम्बिनेशन जालां आनी ताका लागून म्हाका दिसता हातून एक नवीच निर्मिती तयार जाल्या न्ही. म्हणटकच हातून भितर तुमी कशें कितें घुमट बी वापरलां खंय तर? ना, म्हणजे हेजी दुसरी सोंगां जी आहा पळय तातूंत खूब चेंजीस आहा. अच्छा. हय, सो हे टोटली तुका इंडियन मातसो गोंयचो फ्लेवर आसतलो डेफिनेट. आतां कार्निवाल म्हणटकूच लोक सगळे पश्चिमी बँडाचेर नाचतात, पूण हातून भितर तुमी जो फ्लेवर वापरला मुकेश बाब तो खूब वेगळ्या तरेचो आसा, जातून भितर खरेंच आमचें गोंयकारपण दिश्टी पडटा, हातून दुबाव ना. आतां लोकल लेवलचेर जें संगीत जालें तातूंत भितर कांतारां तुमी केलीं किंवा वेगळी वेगळी कोंकणी गितां केलीं आनी विवा कार्निवाला सारकीं किंवा गोंयच्या होळीच्या दिसांनी जे शिगम्या खातीर जे मेळ येतात ताजेच कांय गितां तुमी तयार केलीं. आतां आमी लोकलांतल्यान थोडीशीं राष्ट्रीय स्तराचेर वचुया. राष्ट्रीय स्तराचेर म्हणटा आसतना म्हाका दिसता आमी डायरेक्टली हांव नॅशनल गेम्साचेर वता, ताजेंय बी थीम म्युजीक तुमी केलां. म्हणटकूच आतां ह्या गोंयचें पर्टिक्युलर अशें कार्निवाल जें आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर पावलां पूण ताका लोकलनेस आसा, म्हणजे गोंयचे फ्लेवर आसा. आतां नॅशनल गेम्स म्हणटा आसतना ताका एक थोडो वेगळो विचार करचो पडलो. म्हणटकूच ह्या गजालीक हायलायट करतना तुमी कशें कितें केलें तें आमच्या आयकुप्यांक तुमी कळीत करात. म्हाका दिसता हातून भितर तुमी थोडो इंडियननेस हाडला. म्हणटकूच हो जो फरक आसा तो मुकेश बाब कशा पद्दतीन तुमी हाताळ्ळो? डिफरंट थीम सॉंग आसता पळय, म्हणजे डिफरंट थीम आसता त्या प्रमाणे आमकां चिंतचें पडटा. म्हणजे त्या प्रमाणे आय गो इन दॅट डायरेक्शन. सो हे थीम सॉंग आशिल्लें जे क्लोजींग सेरेमनीक मुद्दम स्पेशली केल्लें नॅशनल गेम्साचे क्लोजींग सेरेमनीक केल्लें आनी आय कंपोज दीस सॉंग, हांवें म्हणलांय बी आनी लायव्ह परफॉर्मूय केला इन फ्रंट ऑफ. हय, I performed also in front of Honorable Vice President of India. ते आयिल्ले तेन्ना तेंचे वजेर परफॉर्मूय केला हें सॉंग ऑन स्टेज. सो ह्या गेमी बद्दल म्हणजे ते वेलकम सॉंग आशिल्लें, म्हणजे पधारो सॉंग. पधारो म्हणजे हे लायव्ह परफॉर्म केला तुमी? लायव्ह परफॉर्मूय केला आनी रिकॉर्डेड आसा. अच्छा, ओके. आनी सो हें सॉंग चिंत्ता तेन्ना जो गेम फ्लेवर आनी त्या भितरलो वेलकमींग जे एक्सपेक्ट आहा न्ही, सो तो चिंतून त्या भशेन तो फ्लेवर आहा. आनी ते हें सॉंग तर मी फुडें पळयत जाल्यार तातूंत भितर धालो टायप या धालोय आसा भितर. सो इट गोज इन अ डिफरंट डायरेक्शन, इंडियन देन गोवन. सो आमी धालो स्टार्ट केला हितून. धालोच्या वयरूच तो न्यू इंडियन ट्यून आमचे तो बसयला, तो आमच्या हांवें केला कंपोज, तो त्याच हितून वता जे शामेळ आनी हें चालू आसा. असोच ह्या फुडें मागीर इट गोज इन टू घोडेमोडणी. असोच हातूनच वता घोडेमोडणी. इट गोज इन टू घोडेमोडणी आनी स्टेज घोडेमोडणी आनी म्हणजे प्लस हिंदी ट्यून परतून तेजेरूच येता घोडेमोडणी. म्हणजे ते कोंकणी भशेनच हिंदी म्हणून ती भाशा हिंदी. इट इज खरेंच एक वेगळेपण कशें दिसलें, जातून भितर भारतीयत्व आसा आनी भारतीयत्वांतल्यान गोंयच्या वेगळे वेगळे फ्लेवरूय आसात. आनी अशें न्ही कितें ते गोंयचे येता आनी बंद जाता अशें न्ही. सो वेन ही सिंग्स म्हणजे हिंदी सॉंग जेन्ना फुडलें कडवे म्हणटा तेन्नाय आमचे गोंयचे वाद्य चालूच आसा. म्हणजे इट गोज अलॉंग विथ दॅट वेस्टर्न. अच्छा, ह्या सॉंगान भितर सगळें गोंयकारपण. हय, सगळे तरेचे आहा. इट वाज वा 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 वा. सगळें लायव्ह रेकॉर्ड केला आमचे शामेळ, घुमटां, वा वा. कासाळें. म्हणजे हो आतां वेगळो प्रकार. हय, घोडेमोडणीचो प्रकार. आनी त्या घोडेमोडणीच्या वेळार तातूंत भितर थोडीशी कोंकणी घेतल्या. म्हणजे जो येदो व्हडलो विशाल भारत देश, युनिटी इन डायवर्सिटी, जातूंत वेगळ्यो वेगळ्यो भाशा आनी तातूंत भितर ही आमची गोंयची कोंकणी भास, कोंकणी भाशेन हिंदी भाशेचो फ्लेवर, खुबशें एक म्हाका दिसता राष्ट्रीय एकात्मतेचो साद घालपी हें सुंदर अशें गीत तुमचे कडल्यान घडलां. खरेंच मुकेश बाब लुकतुबाय दिसली, कौतूक दिसलें आनी खरेंच मना पासून आनंद जालो. तुमचे सारके संगीतकार आमच्या ह्या गोंयच्या संगीताचेर एक वेगळो विचार करतात हातूंत दुबाव ना.
म्हणटकच ही तुमची राष्ट्रीय स्तराचेर कांय म्हत्वाची गजाल घडली. पुणून हें आतां राष्ट्रीय स्तराचेर जाता आसतना जे गोंयचें संगीत जाल्ल्यान भितर आयलें, गोंयच्या संगिता बरोबर भारतीय लोकसंगितान भितर जो आस्पाविल्लो आसा, जातून भितर फिल्म म्युजिकाचोय थोडोसो आस्वाद येता पळय. म्हणजे जातून भितर सगळींच प्रदेशाच्या गितांचो एक इम्पॅक्ट तातूंत मेळटा. आतां येदो व्हडलो हो तुमी वेगळो अभ्यास बी करतात काय तें सहज येता? ते आमी आमचे ते कल्चर भितर आमच्या आंगानूच आसा. जेन्ना आमचे गोंयचे रोखडेच भायर सरता. अच्छा. गोंय म्हळ्यार मेन म्हाका दिसता कलाकाराक एक भितरल्यान आपल्या मातयेचो, आपल्या भुंयेचो, आपल्या भाशेचो, आपल्या संस्कृतीचो एक अभिमान आसचो पडटा. जेन्ना RD परेडाकूय आमी करता, जेन्ना गोवा रिप्रेझेंट करता, तेन्नाय खूब लोकवाद्याचें आमी हेजेर काम करता आमी. जेन्ना ते दिल्ली परेडाक जेन्ना गोवा आमी रिप्रेझेंट करता तेन्नाय असोच खूब तरेचे गोंयचे फ्लेवराचें संगीत आसता, म्हणजे तयार करता आमी. अच्छा अच्छा. ओके. एक वेगळ्या वेगळ्या तरेचें संगीत तुमचे कडल्यान घडटा. आतां तुमकां कार्निवलाची थीम जाली, नॅशनल गेम जाली, पूण आतां आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव ताकाय तुमी केल्लें आसा, मागीर G20 ताकाय तुमी केल्लें आसा. म्हणटकूच केन्ना केन्नाय एक थोडोसो विचार करपा सारकी गजाल मुकेश बाब म्हाका दिसता की हातूंत भितर जेन्ना एक संगीतकार किंवा एक अरेंजर किंवा एक म्युझिक कंपोजर किंवा एक थीम म्युझिक करपाक हेंय मुकेशाक, हेंय मुकेशाक, हेंय मुकेशाक, हें अशें कित्याक, आनी हाची जाप सोदता आसतना कांय जाणांक दिसूं येता हें अशें कशें काय म्हणून. म्हणटकूच हातूंत भितर एक वेगळ्या तरेचो विचार आनी एक वेगळ्या तरेचें आव्हान जें आसा तें आव्हान पेलता आसतना तुमी आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर जेन्ना संगीत दिलें तेन्ना तुमी कसो विचार केलो? जेन्ना फर्स्ट इंटरनॅशनल हांवें लुझोफोनिया गेम्साचें थीम म्युझीक म्हजे कडेन आयलें तेन्ना ते कॉम्पिटिशन दवरिल्लें, म्हणजे ते तेंच्यांनी इनवायट केल्लें, म्हणजे तुमी चाल करान घाला. सो मायन वॉज सिलेक्टेड. सो ती एक म्हाका एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी कशी गोवा सरकारा कडल्यान, म्हणजे ते म्युझीक करपाक इंटरनॅशनल येदे व्हडले इंटरनॅशनल गेम्स. सो तेन्नाय हांवें खूब म्हणजे तेन्नाय म्हज्या मनान तशें आशिल्लें, म्हणजे ओके इंटरनॅशनल लोक आयकतले जेन्ना, तेतूनय आमी गोंयचें दाखोवया. म्हणजे चडशें सहजपणी भायर वचपाक डिफिकल्ट जालें आमचें म्युझीक न्ही. सो दीस वॉज द बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी फॉर मी. सो तेन्ना हांवें खूब ओके 4-5 शामेळ बरोबर, 4-5 घुमटां बरोबर अशें रिकॉर्ड केलां हांवें तेन्ना. तेतूनय भितर तशेंच फ्युजन हांवें खूब म्हणजे तयार केलां, जे लोनानी गायलां, सोनिया सिरसाट तें आशिल्लें, तांचो डुओ कसो एक तयार केल्लो तो सॉंग. आनी तेच्या पयलीं आनी एक गजाल म्हणल्यार जेन्ना शिगम्याचें तुमी उलयताले, शिगम्याकूय पयलीं न्ही कशें आसतालें, जेन्ना खंयचे तरी एक कॅसेट लावप, म्हणजे खंयचे तरी पिक्चराची हॉरर, आनी तें शिगमा वेळार जेन्ना ते दाखयताले पळय तेन्ना ते प्ले करताले. जेन्ना म्हजे कडेन आमी स्टार्ट केलें तेन्ना हांवें स्टार्ट केलें म्हणजे कंपोज करपाक स्टार्ट केलें एवरी इयर. सो ते करता करता एक सायन्स फूल डिफरंट स्टायल एक डेवलप केल्या, आनी ती आसा सद्या आतां खूब वेळ. आतां गव्हर्मेंट बसून म्हणजे हांव पयलींसान सांगता म्हणजे कशें आशिल्लें पयलीं तें. आज म्हाका उलोवपाक चान्स पडलो इतलेच खातीर आमच्यो लायनी सारक्यो ना पावस पडिल्ल्या कारणान फोन आमकां येवंक शकनात, ताका लागून खुबश्यो गजाली तुमचे कडल्यान काडपाक एक संदी, म्हणजे जे लोक विचारतले आशिल्ले ते ताजो चान्स हांव घेतां. सांगात. ओके. तो शिगम्याचें सॉंग न्ही कशें आमी फूल जेन्ना हांवें फर्स्ट कंपोज केलें एक वर्साक, आनी जेन्ना फूल इडियम केलें हांवें, फूल मॉडर्नायज फूल. सो थोडे जाणटे बी मातशे पळोवपाक लागले, म्हणजे आरे शिगम्याक हें फूल मॉडर्नायज म्युझीक कशें. पण यूथ खूब लायक जालें युथाक, आनी जेन्ना तेच यूथ जेन्ना नेक्स्ट इयरूय आयले, जेन्ना तसलेंच म्युझीक आमकां जाय, सो आय वॉज व्हेरी हॅप्पी. म्हणजे तांकां तसलें लायक जालें खूब जाणांक, आनी मागीर जाणट्यांक पसून लायक जालें. मे बी तेंच्यांनी चिंतलां आसतलें इडियम म्युझीक म्हणजे अशें डेवल्स म्युझीक ऑर रावणाचें म्युझीक अशें चिंतलां आसतलें. पण खूब म्हाका कॉम्प्लिमेंट आयले, म्हणजे अशें म्युझीक बेस्ट दिसता, म्हणजे जेन्ना फ्लोट्स येता तेन्ना म्हणजे कंपोज करप. जेन्ना आतां आमी स्टायल हांवें आतां दवरल्या म्हणजे आसा पळय ती, म्हणजे तातूंत स्क्रिप्ट रायटींग, म्हणजे डायलॉग्स, मिक्सचर ऑफ बॅकग्रावंड स्कोर, मिक्सचर ऑफ कंपोजिशन, तातूंत रॅप हांवें इंट्रोड्यूस केलें मागीर लेटर ऑन.
मागीर पयलीं कंपोजिशन आसतालें म्हजें इल्लेशें 4 लायनीचें, अजून पसून आसता. म्हणजे आतां रॅप इंट्रोड्यूस केल्लें. मागीर रिसंटली हांवें लास्ट इयर ट्रम्पेट तातूंत इंट्रोड्यूस केला. सो अशें म्हाजे कांय गजाली एक्सपेरिमेंट करीत आसता हांव. आनी खूब बरें दिसता. आतां तें एक स्टायल कशें जालें आतां. गव्हर्मेंट पसून एज अ इडियम शिगमो म्हणून प्रमोट करता आतां. गव्हर्मेंटाक खबरय नासता कोणें स्टार्ट केला म्हणटा एक गजाल. सो इडियम म्हणजे ते कितें लोकांक सांगया न्ही आमी. इडियम इलेक्ट्रॉनीक डान्स म्युजीक. सो जेन्ना हांवें स्टार्ट केल्लें तेन्ना फूल पावर म्हणजे अशें एक फूल पावर म्युजीक एक वाजता आनी खूब जाणांक लोकांक आवडटा तें. आनी खूब बरें दिसता. आतां दुसरे कोण कंपोजर म्हणजे अरेंजर आसा पळय ते सेम तेंची स्टायल म्हजी स्टायल कॉपी करता आनी सेम आसता. बरें दिसता पळोवपाक. एकदां खंयच्या एका स्टायलीचो लोकांक खूब मनाक भावली काय ना ऑटोमॅटीक ती स्टायल जगभर पावता. A.R. रहमानाचें कशें जालें की येदोसो स्टुडियोन बसून ताणें संगीत हें सगळें जगभर पावयलें. आनी ह्या संगीताक म्हणजे एका सांगातान 15, 25 आनी 30 व्हायोलिनां आनी गिटारां वाजोवन जे बँड जगभर वतालें जे तें तांणी सामकें एका ट्रॅकाचेर संगीत हाडलें. आनी अशे तरेचो येदी व्हडली क्रांती संगितान भितर घडली. मुकेश बाब, म्हाका केन्ना केन्ना अशें दिसता की संगितान जेन्ना एखादी क्रांती घडटा तेन्ना ही बरी गजाल काय वायट गजाल ती हांव तुका सांगूंक शकना तुमकां. पूण हातून भितर सर्वसामान्य जो संगिताचो दर्दी आसा तो सफर जाता काय कितें अशें तुमकां केन्नाय दिसता काय? तुमी चेंज म्हणूंक सोदता म्युजिकान? हय. सो चेंज म्हज्या हातून न्ही. पयलीं हांव नवें कितें सोदीत आसता म्युजिकान. म्हाका सुगेचें चूक पडना. म्हणजे नवें कितें आयलें एवरी न्यू म्हजें एरेंजर जावं कंपोजिशन जावं और समज कितें वाजयता बसून जाल्यार म्हजें न्यू कितें तरी हांव सोदता. न्यू कितें तरी ट्राय करताच करपाक. म्हणजे ती एक म्हाका एक हें कशें आसता. म्हणजे तें काबार म्हणजे हांव सॅटिस्फाय जाल्यार बगर हांव तें फुडें वचत ना. आनी केन्ना केन्ना तें ऑटोमॅटीक फ्लो येता. सो आय गो विथ द फ्लो. इवन म्हजें कंपोजिशन करता तेन्ना ऑर अरेंजमेंट करता तेन्ना न्ही आय डोंट प्लॅन बिफोर हँड. ओके. सो आय गो विथ द फ्लो. म्हणजे स्टार्ट केलें ओके एक लायन स्टार्ट केली ऑर थीम म्हाका कोणें एक्सप्लेन केली ऑर लिरिक्स हाडून दिले फर्स्ट जाल्यार हांव तें प्लॅन करना अशें आसपाक जाय तशें आसपाक जाय. सो हांव जेन्ना लिरिक्स घेवन बसता ट्यून करपाक ऑर अरेंजमेंट करपाक आय जस्ट गो विथ द फ्लो. म्हणजे फर्स्ट बॉट पडटा किबोर्डाचेर खंयचो हेजेर आय गो विथ दॅट नोट स्ट्रेट अवे. आनी नवी पिढी जेन्ना एक्सेप्ट करता तेन्ना ती गजाल आमी एक यशस्वी गजालच अशें म्हणपाक हरकत ना न्ही. आनी संगितान किंवा खंयच्याय क्षेत्रांत बदल हे जायत रावतात. म्हणटकूच त्या बदलाक आमी एका वेगळ्या तरेन ते स्विकार करपाची गरज आसता. म्हणटकूच आतां अशें आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर जेन्ना आमी आमचें संगीत पावयतात तेन्ना हे गोंयच्या कोंकणी संगिताचो फ्लेवर असो वेगळो विचार करप जाता मुकेश बाब? ना कितें आसता म्हणजे आतां समज जेन्ना इंटरनॅशनलाक दिता समज आमी संपले कंप्लीट चेंज करून दिवप सारकेंच चेंज करून दिवप केन्ना केन्ना हें जायना. सो केन्ना केन्ना आमी एक काम करता म्हणजे जी तेंची वेस्टर्न म्युजीक इडियम ओ कितें आसा पॉप सॉंग आसा खंयचो जॉनर आसा सो तेका लागूनच बरोबर तेच्या बरोबर आमी गोंयचे फ्लेवर तेच्या बरोबरच दिता. म्हणजे इन्स्टेड ऑफ कंप्लिटली न्यू दिवच्या परस सो तेच्या बरोबरच. सो दोनी हेवटेन आनी तेवटेंतले जे आयकपी आसा म्हणजे कोणाक ह्या तरेचें म्युजीक आवडटा त्या तरेचें म्युजीक आवडटा तो दोगांयचो एक म्हणजे इच्छा म्हणजे सगळ्यांक दोगांयकूय बरें दिसता. वा वा. हय. आतां एक गावपी ह्या नदरेंतल्यानय बी म्हाका दिसता गिताचो जो भाव आसा तो लोकां मेरेन पावोवप ही एक संगीतकाराची गावप्याची जबाबदारी पडटा. एंड ब्युटिफुली सांग बाय सोनिया बाय. हॅलो. हॅलो. सांग बाय कोण उलयता? हांव सुनीता नायक उलयतां. सुनीता बाय मुकेश बाब आसा स्टुडियोन उलयात. हय. मुकेशाचें संगीत जें आसा न्ही खूब वेगळें आसा गोंयान सो आमकां खूब आवडटा. तर हांव मुकेशा कडेन एकूच प्रश्न विचारूंक सोदतां की ताणें मराठी मुव्हिजान काम केल्लें आसा किंवा कोंकणी मुव्हिजान काम केल्लें आसा किंवा वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी काम केल्लें आसा न्ही
सो ताजे आता सध्या एम कितें आसा म्हणजे गोंयचे जे रेडिओ लागीं दवरला सुनीताबाई, रेडिओ लागीं दवरला तर तूं दुसऱ्या रुमान वचात न्हू, कित्याक जाणा इम्पॅक्ट येता ताजो. ओके ओके, रेडिओ लागीं दवरनाका, सांग उलय. हय, म्हणजे आता ताणें एक नवेंच कार्य स्टार्ट केलें आहा न्ही फोक फ्युजनाचें. सो ते फोक फ्युजनाचे तेजे आयडिया वो कॉन्सेप्ट ताका कसो आयलो, कसो सुचलो ताका की ताणें ते मॉडिफिकेशन करपाक जाय आशिल्लें असो दिसलें ताका. वा वा, ओके. बरो सुंदर प्रश्न. हय, हालींच म्हजें एक सॉंग रिलीज जालें जो मोरुलो आसा तो हांवें मॉडर्नायज केल्लो. सो इतल्या खातीर हेंच एकूच जें आमचें लोक संगीत आसा तें पन्ने. सुनीताबाई आयकता न्ही तुमी? हय हय हय, तुमी उलयात तांचे कडेन. ओके, जें आमचें लोक संगीत आसा एकूच मेन म्हणल्यार मुद्दो म्हणल्यार ते प्रिजर्व करून दवरपाचें फुडाराक. जे आमचे यंगस्टर्स जे मॉडर्न म्युजीक आयकता, भायले दुसरें म्युजीक आयकता, सो खंयचे तरी आमचें लोकगीत इन मॉडर्न वे ट्रान्सफॉर्म करून आमचें तें दवरपाक, प्रिजर्व करून दवरपाक. त्याच भशेन हांवें म्हजें बँडूय आसा म्हणजे फोक सिंथसीस, जे तेतून हांव सोंगां घेता, म्हणजे सगळीं फोक सॉंग्स इंटू मॉडर्न सॉंग्स. म्हणजे फोक सोंगां जीं आसा पळय ती हांव इन अ मॉडर्न वे प्रेजेंट करता ती हांव सगळीं. आनी तशेंच हांवें सोंगां खूब केल्या, चलता चलता देखणी जीन मॉडर्न वे केला. मागीर आमचो वीरभद्र जें खळ्यान माटो सारकें एक लोक ते म्हणटा म्हजें कंपोजिशन, पण इन अ गोवन स्टायल. आतां रिसंटली मोरुलो केला. सो अशेंच आतां आनीक घेवपाची आसा म्हजी. सो इज मेन थिंग इज लायक टू प्रिजर्व गोवन मेलोडीज. वा, सुनीताबाई तुमचें समाधान जालें काय आनी प्रश्न आसात तुमचे? आनी ताज्या सॉंगाक आतां खंयचे येवपाचे आसा अशें म्हणजे फोक सॉंगान? आमी फोक सॉंगांकूच रावता तेज्या एक्चुअली, कित्याक आमकां जे फोक आसा न्ही ते आमी केन्ना आयकूंकूच नाशिल्ले आनी आतां सद्या आमी आयकता. थँक्यू. सो इन अ नायस मॉडर्नायज वे. सो आमकां जे आयकून दिसनाशिल्ले ते आमकां आयकून दिसता आतां. सो ताका लागून विचारता, सो तेजे नेक्स्ट फोक सॉंग केन्ना येतले? बेगीन येतले. दुसरी एक फोक मेलोडीच आसा. तशेंच बारीक बारीक हांवें तशें धालो बी म्हणजे दुसऱ्या सॉंगान, थीम सॉंगान बी खूब यूज केल्या. सो आतां फूल फ्लॅश सॉंग येतले, मे बी मुसळ ऑर धालो. लेट्स सी. देव बरें करूं सुनीताबाई. असोच मोग आमचेर आसूं न्ही, फक्त मुकेश बाब आसा म्हणून न्ही, आमचो दर सोमारा हो कार्यक्रम आसता. तुमच्या प्रश्नाची अपेक्षा आमी दवरता. देव बरें करूं. बरें, थँक्यू वेरी मच. मुकेश बाब, सुंदर प्रश्न तांचो. आनी ह्या प्रश्ना वयल्यान म्हाकाय एक तुमकां विचारपाचें आशिल्लें, कितें जाणा की तुमकां आतां फुडें तुमचो कितें फूल फ्लॅश तुमी 100% होच तुमचो म्हत्वाचो धंदो होच, म्हणजे प्रोफेशनली तुमी संगीतानूच आसात म्हणटकूच आतां फुडलो तुमचो डेफिनेटली कितें तरी प्रोजेक्ट आसतलो काय? तुमी अशें कोणी प्रोजेक्ट दितले म्हणून रावतात काय तुमचे स्वताचे प्रोजेक्ट अशें कितें आसतात? म्हजे स्वताचे प्रोजेक्ट आतां स्टार्ट केला पळय मोरुलो, जे ओल्ड मेलोडीज म्हणजे रिवायव करपाचे ऑर मॉडर्नायज वे प्रेजेंट करपाचे. सो ते म्हजें चालूच आसा. मातसो लॉंग हें व्हडलो लेंथी प्रोसिजर जाता, कित्याक ताजो व्हिडियो इनवॉल्ड आसता. नाव डेज लायक विदाउट व्हिडियो ते लोकां मेरेन पावपाक थोडे म्हणटा हांव म्हणजे थोडे दोळ्यांनी आयकता. सो पयल्यार मातशें विज्युअली थोड्यांक बरें दिसता. सो एनी ऑडियो आज काळ बदलला त्या प्रमाणे व्हिडिओचे मातशें एक वेगळें फेड जालां. सो तो इन्वेस्टमेंट खंय तरी तेकाय जाय पडटा, दवरचो पडटा. सो ताका लागून मातसो डिले जाता केन्ना केन्ना. सो लायन अप आसा डेफिनेटली तेतून. आतां हें संगीत जें फिल्मा खातीर जें संगीत जें तुमी दिल्लें आसा त्या संदर्भांत आमकां थोड्योश्यो कांय गजाली जाणा जावन घेवपाच्यो आशिल्ल्यो. तूं म्हज्या मनांत आसलें म्हणटा आसतना तूं आमच्या मनांतल्यो कांय गजाली तुमच्या मना मेरेन पावयता आसतना एक तुमचो मोगाचो मनीस मुकेश बाब जांचे बरोबर तुमी काम केल्लें आसा असो साईश देशपांडे ऑनलायन आसा. अर्थातच तो आमचो भाग आकाशवाणीचो एक प्रॉपर्टी म्हणपाक हरकत ना. साईश बाब, डॉक्टर साईश. मुकेश बाब. हॅलो. हाय दोदर, कितें म्हणटा? हांव काय म्हणिना, हांव फक्त तूं कितें म्हणटा तें आयकता. सांगात. सो मुकेश, जर तुका डिस्क्रायब जर करपाक सांगलें म्हाका
जाल्यार हांव अशें म्हणू शकता की जाका भारतीय संगीताची जाण आसा त्याच वांगडा क्रोमॅटीक स्केल्सचे गिन्यान आसा, अशें एक रेअर कॉम्बिनेशन. थँक्यू. Who is good at strings as well as vocals as well as arranging different genre of music. थँक्यू. म्हणजे हे कॉम्बिनेशन खूप रेअर असता. जो वेस्टर्न ग्रामर यूज करता आणि इंडियन मेलोडीची ताचो जो गोडवा आसा रागांचो तेही जाणता, ताकाय रिस्पेक्ट करता. थँक्यू. आणि म्हाका दिसता हे सगळे घाटवळ मास्तराची ताचीच देण आसा. डेफिनेटली. डेफिनेटली. दोतोर साईश, हा, तुम्ही मुकेशाच्या सांगातान काम केलां संगीताच्या क्षेत्रांत आणि एक सुंदर गीत आसा. त्या गिता संदर्भात जी क्रिएटिविटी जाल्या ताज्या संदर्भांतय म्हाका दिसता आमच्या मुकेश बाबा कडल्यान थोड्योश्यो गजाली तुमी आसतनाच आयकून घेतल्या, बरें न्हय? करेक्ट. मुकेश बाब, दोतोर साईश देशपांडे जेन्ना ते कंपोज करता, ते सॉंग तेणें कंपोज केला, ती चाल तेजी. जेन्ना तो चाल कंपोज करता तेन्ना जेन्ना एज आमी खूब फावटी म्हणटा न्ही म्युजीक डिरेक्टर, बट पयलीं थोडे क्लायंट आहा जे म्युजीक डायरेक्टर म्हणून येता थोडे, पण तांकां कांयच नॉलेज आसना, जस्ट ट्यून घेवन येता. पण साईशेक तशें ना, पण तो कितें चाल घेवन येता, तेज्या बरोबर कसो फ्लेवर कितें आसचें, कशें कितें आसचो, कसो फील आसचो, कसो इंट्रो आसचो, ते हे सगळे गजाली तो ताका खबर आसता. सो काम करपाक तितलीच उमेद येता आनी बरे तरेन फुडें वचपाक आनी हाय लेवल प्रोफेशनल काम करपाक बरें पडटा. सो अशें आसपाक जाता अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता गोंयच्या लोकवेदाचेर एक वेगळो अभ्यास दोगांयचो आशिल्ल्या कारणान ह्या गिताक एक कोंकणीचो एक परमळ आयला. आनी ह्या गिताची खासियत म्हळ्यार आमच्या तियात्रान जो कांतारांचो जो प्रकार आसा तातूंत डुओ आसता, जातूंत क्वेश्चन आन्सर आसता. हो तियात्राचो एक प्रकार. सो तो तियात्रातलो प्रकार आमी हिंदीन हाडलो. सो हिंदीन जेन्ना केला तेन्ना फ्लेवर तियात्रातल्या कांतारांचो दवरला. अर्थात तातूंत अरेंजमेंट सगळे मुकेशाचे आहा. ही इज व्हेरी गुड ऍट अरेंजिंग फॉर कांतारा. तर ते आमी हिंदीन हाडला म्हणून म्हाका चड बरें दिसता. आनी हातूंत फिलॉसॉफी विलियम शेक्सपियरचीच आसा. All the world is a stage. मुकेश बाब विलियम शेक्सपियर आणि साईश बाब आमचो A.R. रहमान म्हणपाक हरकत ना. मुकेशाचो इश्ट इतलेंच. साईश बाब, देव बरें करूं. तुम्ही आमचे खातीर खास मोग दाखयलो, ताका लागून असोच मोग सदां सर्व काळ आसचो ही प्रार्थना करतना. मुकेश बाब, देव बरें करूं. साईश बाब, थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. थँक्यू. मुकेश बाब, आमचे कडेन वेळ खूब कमी आसा आनी तुमचे कडेन मॅटर खूब आसा, म्हणटकच आमचो फिल्म संगीताचो भाग उरला, ताजेर आमी थोडेशें उलोवया आनी मागीर निरोप घेवया. सो फिल्म संगीतूय खूब बॅकग्रावंड स्कोरूय केला हांवें, त्या सॉंगाय केला भितर. जे एक फिल्म आशिल्लें दिगांत, जे ज्ञानेश मोरगेन डिरेक्ट केल्लें, ते कान्साक पावयल्लें. सो दॅट वॉज अ बीग थिंग फॉर मी. त्या भायर फिल्म फेस्टिवल ताकाय ऑफिशियली एंट्री म्हणून गेल्लें, मागीर थंय सिलेक्ट जावंक ना ती दुसरी गजाल, पण एज अ ऑफिशियल एंट्री वचप फ्रॉम इंडियन पॅनोरमा इज अ बीग थिंग. सो ताकाय बॅकग्रावंड स्कोर हांवें फूल फिल्मांक केल्लें. मागीर तशेंच कोंकणी फिल्मां खूब आसा. त्या भायर सिरियल टायटल्स, मागीर जिंगल्स जे आमचे गोंयच्या खातीर, ही सगळीं कामां चालू आसता. म्हणजे फिल्म बॅकग्रावंड स्कोर जावं डॉक्युमेंटरीक बसून बॅकग्रावंड स्कोर खूब यूज जाता, खूब आमची कामां येता. सो ताकाय असो डिफरंट फ्लेवर आसता. आनी एज अ थीम, जेन्ना पिक्चर म्हणलें म्हणजे थीम येता, ती थीम घट धरून वचचें पडटा. म्हणजे कितें कंपोजिशन जावं, बॅकग्रावंड स्कोर जावं, कितें जावं. इट्स अ डिफरंट स्टोरी. मुकेश बाब, तुम्ही आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर ऑलरेडी पावल्यात आणि एका संगीताचो एक तुमकां वेगळ्या तरेचें पिशें लागिल्लें आसा. तुजें पिशें हे गितान आमी सुरवात केल्ली, तशें तुमचें संगीताचें पिशें आमच्या गोंयकारांकूच न्ही, सगळ्या आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर लोकांक लागचें ही प्रार्थना करून तुमी व्हड व्हड जावचें आनी आमच्या गोंयाक थंय व्हरून पावोवचें की जंय सगळ्या तरेचे संस्कृती आसा आनी त्या संस्कृतींतल्यान आमच्या जिणेक एक वेगळो आकार आमकां दिवपाक जाता. म्हणटकच खूब खूब तुमचो मोलादीक क्रिएटीव निर्मिती क्षमतेचो असो वेळ हो आमी जाणात. चड करून कलाकाराची रात
ही दीस कसो आसता. आणि संगीत हो तुमच्या 24 तास तुमच्या मनात काळजांत घोळपी विशय तेन्ना असोच संगीताचो परमळ तुमच्या जिणेंत येत रावनी आनी जीण सुखाची जावनी. तुम्ही गायिल्लें हें सुंदर अशें गीत लोकां मेरेन पावयतना एक वेगळो आनंद जाता. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां. थँक्यू व्हेरी मच. गोमटे गोंय फोन इन गोमटे गोंय कार्यक्रमात आज नामनेचे संगीतकार गायक मुकेश घाटवळ तुमचे सांगातान आशिल्ले. तांचो सांगात जोडून आशिल्ल्यो डॉक्टर शकुंतला भरणे. मोगाळ आयकप्यानो, दर सोमारा आमी हो कार्यक्रम तुमचे मेरेन पावयता. देव बरें करूं. तुमी आमकां साथ दितात लेगून. चलात तर आमगेल्या पणजी केंद्रा वयल्यान तुमी आमच्यो कार्यावळी आयकतात.